सच्चे गुरुवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम पसत विनंती कर क्रिस्ताच्या पसण्याक आमी पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आणि आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. Deuteronomy chapter 30 verse 9 द्वितीयमान 29 वळी 9. सर्वेस्प तुजो देव तुवें हाती घेतल्या सर कामांनी तुका सुफळ करतलो. पळया आज हे बो अपुरबायचे उतार. सर्वेस्पोर तुजो देव तुवें हाती घेतल्या सर कामांनी तुका सुफळ करतलो. आज ह्या बासवण्यांत एक वर्ती बसोवणी देव आमकां दिते आसा. दिव्या त्या देवाक अर्गा ताका वाकणया ताका स्तुती करया की ताका होगोळसया कित्याक तो बरो जे कितें ताणें बसयलां तें आमचे जिवितांत तो पूर्ण करता. आज म्हणटा की आमकां सर्वेस्प तुजो देव तुवें हाती घेतल्या सर कामांनी तुका सुफळ करतलो. तुवें हाती घेतल्या सर कामांनी तुका सुफळ करतलो. म्हळ्यार तो देव तुज्या संगत आसा. तुका राखता आसा तुका सांबाळटा आसा. ताणें आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडून आमचे उणेपण आमची अस्कतकाय आमची इराराय आमची बेजाराय आमची कावचणी सगळे ताणें ताचेर घेतले आनी प्रत्येक तरां ताच्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्तान म्हाका आनी तुका नितळ केला. ह्या सकाळच्या वेळार आज ते जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो दीस आमी आराम करता आसतना जावं तुमकां शांती आनी समाधान तो जेजू दिवं. ताची दैवी सकत आम्हा सर्वांचे आमचे देवन येवं दी. आमच्या हर एका कश्टांतावन अनवरतावन विघ्नातावन अस्कतकायतावन तो देव आमकां राखूं दी आनी सांबाळूं दी. आमेन. म्हज्या मोगाचेनो आज 54व्या दिसाच्या ह्या बासवण्यांत आमी भितर सरता आसतना बो अपुरबायेचें एक उतार आयजाया चॅप्टर 58 वर्स 14 इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 28 वळी 14 त्या सुवातेर बो अपुरबायन म्हणटा की सर्वेस्परा थंय तुमकां संतोष मेळटलो. एगडी वाचचे आमी सर्वेस्परा थंय तुमकां संतोष मेळटलो. सर्वेस्परा थंय तुमकां संतोष मेळटलो. सर्वेस्परा थंय मात्र आमकां समाधान मेळटलें. आमी कितले करूं दी कितले आसूं दी कितले जमो करून दवरूं दी इवन कितले एकठांय करून दवरूं दी कांयच तांचो संतोष समाधान भलायकी ना. म्हणजे मोगाचें न्हू हांव बायला गांवांत पैण करून गेल्या वेळार एका व्यक्तीन म्हाका म्हणलें ब्रदर हांव आनी म्हजी बायल दोगूच जाण ह्या गांवांत आसा. आतां हांगा तावन शिकून आमचे भुरगे पुरा
अमेरिका त्या सुद्दां सेटल जालात आमी दोगूच जाण आसा खंयचो गांव म्हूण नाका बट ते म्हणा लागले की भायल्या गांवांत म्हज्या ती म्हणा लागले की ब्रदर आमचे जाय जाल्लें आसा बट कितें करचें आमी दोगूच जाण आमी उलोवचे आमी सासचे आमी सिल्लेशे कितें टी व्ही पळोवचे आमीच कांयच ना ब्रदर बोर एकदम टेंशन बट थोडे भर ती सीक पडला हांव सीक पडला ती दोगूच जाण ब्रदर इतलें निरासपण गी आतां सदां हे प्रॉमीस आयकून आमकां समाधान भोगतें आसा देव आमच्या पक्षान आसा देव आमकां राखून व्हरून आसा देव आमकां सांबाळून व्हरून आसा म्हणून आमकां आतां एक आदार जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या आतां कितलें आसूं दी संतोषकाय आमकां मेळोंक जाय समाधान आमकां मेळोंक जाय ताका ती इजाया चॅप्टर 58:14 म्हणटा की सर्वेस्परांतय तुमकां संतोष मेळटलो परतून पळया साम चॅप्टर 37:4 पळया साम 37:4 सर्वेस्परांतय तुजो संतोष सोद सर्वेस्परांतय तुजो संतोष सोद सोऱ्यात न्ही सिगरेट न्ही ड्रग्सात न्ही आनी खंयचे वायट संवय ते न्ही सर्वेस्परांतय तुजो संतोष सोद तुजो संतोष ताचे तें आसा पयशे ग्रेस केले आमकां जाय गरज आसा आजच्या तारखेर सगळे म्हारगाय वाडला आमकां पयशे जायचे आमकां अशें न्ही की म्हज्या मोगाचें न्हू तातूंच बुडोवन रावचें न्ही तेच आमचो एम न्ही तुज्या ओंदोळ्या प्रमाणे चला नाका म्हणटा देवाची उतार ओंदोळ्याक भुला नाका आज ह्या शनिवारच्या दिसा आमकां भोव आपुरबायेन द्वितीनियमांत 30 वळी 9 म्हणटा की सर्वेस्प तुजो देव तुवें हाती घेतल्या सर कामांनी तुका सुफळ करतलो सगळ्या कामांत तो तुका सुफळ करता म्हळ्यार हर एक घडी देवाची दिश्ट तुजे ताणें लायलेली आसा तुजो तो मोग करता तुका तो राखून व्हरता तुका तो सांबाळटा आसा तुज्या आदाराक तो आसा पळया म्हज्या मोगाचेर परतून साम चॅप्टर 37:4 म्हणटा की सर्वेस्परांतय तुजो संतोष सोद तुजे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितालो तो तुजे काळीज कितें अत्रेकता ते तो तुका दितलो अब्राहमाचे काळीज अत्रेकतले आपणागे भुरगे जायचे म्हणून देव म्हणा लागलो की दुसऱ्या तुका संतत मेळना तुजीच संतत तुजे दायज जातले पळया म्हज्या मोगाचेर ते कोडकाराक आशा आसली की हांवें प्रत्येक तरां बरो जायचे नितळ जायचे लोकां मदें समाजा मदें हांवें बरसायचे म्हणून आशा आसली जेजू म्हणटा की म्हाका खुशी आसा तूं बरो जा बार्तिमेवाक आशा आसली की जेजू पळयचे म्हणून आनी त्या क्षण म्हज्या मोगाचेर जेजू म्हणटा हांवें कितें करीचें म्हूण तुजी आशा समिया म्हाका पळयचे पयले तुका पळयचे म्हाका पळयचे जावं तुजे दोळे उक्ते जावं दी तुका दिश्ट पाटी मेळोवं दी हांगा म्हणटा की आज तुजे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितालो वायट बुलोवण्याक न्ही आज बरेपणा खातीर आज साम 119:68 पळया म्हज्या मोगाचेर आमकां उतार म्हणटा की तूं बरो आनी बरें ते तूं हर एकल्याच्या जिवितांत तूं करतलो तूं बरो जावन आसाय म्हज्या मोगाचेर एक घडी आमी जिवितांत बऱ्या देवाक अनुभव करया कित्याक म्हळ्यार आमच्या जिवितांत एक घडी त्या सुम्याक आमी पयलो जागो दिवया तो आमची जिवी चलोवन व्हरता पळया जॉन चॅप्टर 16:20 पळय जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 16:20 हे घडी वाचया सतत हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान रडतल्यात संसार तवळ कुशाल जावन आसतलो तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचे दूख संतोषान बदल तुमचे दूख संतोषान बदलतले आज तुमी दुखेस्त आसात खरे तुमचे दूख संतोषान बदलतले आज एक भरोसो आमी दवरया बार्तिमेवान चिंतून आज हांव फुरो म्हजे दोळे उक्ते जाता म्हणून ताचे दूख सुम्यान पुसून काडले ते काळे संतोषान बदलून सोडले म्हज्या मोगाचेर कोडकारान चिंतून आज हांव फुरो कोडकार चिंतलो हांव एक समाजीत विंगड मनीस कोणावट म्हाका भरसोंक ना हांव येताना लोक धांवतात जायते निरासपण बेजार ते जिवितान आसता हांव फुरो जेजून ते आपणून म्हणले की तूं गूण जा तूं बरो जा हे बरेपण आज आमी अनुभव करूंक जाय ह्या शनिवाराच्या दिसा ते बरेपण अनुभव करचे जाल्यार आमची काळजां मनां आमी नवें करूंक जाय आमची चिंताप आमी नवें करूंक जाय
आमची जीबीत आमी नवें करूंक जाय. ब्रेस्तारच्या सकाळी अपूर्वाची टेस्टमनी भावाची म्हणलें तो म्हणा लागलो की म्हाका नवें जावंक जाय, म्हाका पोरणे नाका, म्हाका नवो जावंक जाय. ह्या 4 दिसाचे रिट्रीटेंत हांवें जेजूक पळोवंक जाय. पयल्या दिसाचे रिट्रीटेंत जेजू मुचेर उलयलो, त्या खातीर ताच्या पावलान हांवें पावल काडूंक जाय. ही म्हजी आशा, ही म्हजी ओडण्यो, ही म्हजी आशा. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमच्या जिवितांत ती आशा आज जेजू घालून दी. मात्र न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू, हर एका वायट जावन आमी मेकळे जावया, हर एक खोट्यापणाच्या सक्तेत आमी सुटका जावया. न्ही कोर्ट केस, न्ही झगडे, न्ही खेबडायो, निंदा हेरांचे नांवपाड करचे. आज असल्या वचून भायर येवया. कित्याक हे सगळे संवसार आमकां खंयचे दादुशी दिना. आमी सगळें सोडून वचूंक जाय. देव आमच्या सांगाता हमेशा आसता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, आज म्हणटा की एक बासोनी आमकां ड्युट्रोनॉमी 30:9 सर्वेस्प तुजो देव तुवें हाती घेतल्या सर कामांनी तुका तो सुफळ करता, तुका तो सुफळ करता, तुका तो उंच उबारता, तुका तो वयर उबारता. सगळ्या वायट जाता तुका तो निवारता. बारूक चॅप्टर 5:1 पळया. बारूक चॅप्टर 5:1 म्हणटा की जेरुसलेमा तुजी विळापाची आनी तुजी खंतीची वस्त्रां काड, सदांकाल देवाच्या वैभवाची सोबाय नेस, सोबाय नेस. परतून म्हणटा ऐका, जेरुसलेमा तुजी विळापाची आनी तुज्या खंतीची वस्त्रां काड, सदांकाळ देवाच्या वैभवाची सोबायेची वस्त्रां नेस. देवाच्या वैभवाची आनी सोबायेची वस्त्रां तुमी न्हेसोंक जाय. दुखाची विळापाची मुस्ते काडून उडया. कित्याक जावफ्रो देवसान आमकां फोर्स सांगून आमच्या जिवितांत खंत बेजाराय अस्कत काय गेला. साम 126:5 म्हणटा की दुखां गळोन वमतात ती गितां गावन लुंवताली. आमी गितां गावन लुवंक जाय. आज एकडे आमचे दोळे धांपया. ह्या सनवाराच्या दिसा आमचे काळीज, आमचे मौन, आमची जिबी सुमेचे ते समर्पित करया. आमकां समी सुमेचे ते समर्पण दिवया. सगळ्या वायट जातावन तो आमकां निवारतलो. तेज्या रक्तान आमकां सुटका लाभतले. सगळ्या बंदकणीतावन आमकां सुटका आनी सडवण लाभच्या खातीर मागया. आमकां समी सुमेचे ते समर्पित कर. हे गायना भाग घेवन हांगाशी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Oi, acaso
प्रेज द लॉर्ड. हांव कुवेतान उलयतां. म्हज्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. म्हज्या दुवेन ड्रायव्हिंग लायसन्सा खातीर 2 फावटी टेस्ट दिल्लें. क्लियर जावन येतलें. 3rd टायम क्लियर जावचे खातीर डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन धाडिल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळिल्लें. आयजाया 45:2-3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलों आनी पर्वत समताळ करतलों. काशाच्या धाराची फूड करतलों आनी लोंकडाचे आडांबे मोड उडयतलों. हांव तुका लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलों. अशें हांव सर्वेस्पर म्हूण इस्रायलाक नांवान आपयता तो देव म्हूण कळीत जातलें. हे वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हजी धूव रिपीट करतलें. हांव तशेंच फॅमिली रिपीट करतली. आनी 3ऱ्या टेस्टांत तें पास जालें आनी ड्रायव्हिंग लायसन्सय ताका मेळ्ळें. इतलो व्हडलो उपकार केल्ल्या धन्या देवाक आमी अर्गां दिता. आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक आनी ब्रदर प्रकाशाक काळजांत तावन उपकार बावडता. अर्गां तुका सोमयां जेजू. होगलाप तुका सोमयां जेजू. Alleluia, alleluia, alleluia. Praise the Lord. I would like to give testimony on behalf of my husband. On Jan, my husband got in car accident and his hand was fractured. So I put a petition for Divine Mercy Group and they provide me a word of God to repeat every day. And we kept repeating continuously. Now he has healed completely. Thank you, Jesus, for such a great miracle. Thank you, Brother Prakash and his entire team for praying for us. Praise you, Jesus. We adore you, Jesus. Love you, Jesus. Alleluia, alleluia. 5 बसोन्यो आमी जाणीक उसारया. हांगाच ते 2 टेस्टमनी आमी आयकुया वळा. साम चॅप्टर 2:8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकान शेक तुज्या अधीन करता. Lamentation chapter 3:57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भियानाका. Psalm chapter 91:14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9:10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विश्वास दवरतली. कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. Jeremiah chapter 30:11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुज्या सोबे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. हांव दुबयतान उलयतां. म्हाका 1 म्हयन्यांतावन मस्त खोंकली आशिल्ली. डॉक्टराचे वखद हाडले कांयच बरेंपण जावना. हांव केदाळें ब्रदर प्रकाशाची मागणी आयकून नासतली. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचे उतार दिले आनीक मागता म्हणून बसयले. तशेंच म्हाका रिपीट करूंक सांगलें. हांवें तें देवाचे उतार भक्तीपणान रिपीट केलें. आतां म्हजी खोंकली गूण जाल्या आनी म्हाका मस्त भलायकेन बरेंपण मेळ्ळां. तशेंच देवान म्हाका केल्ल्या ल्हान आनी व्हड उपकाराक सर्व हांव काळजांत अर्गां दितां. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव जेविता. हांव मडेंत्यातून उलयतां. ही म्हजी 3री साक्स. आमच्या कृशेक उदक नासलें. आमच्या बोरांत उदक उणें जाल्लें देखून आनीक बोर काडूंक जाय आशिल्लें. तशें बोर काडूंक एक पॉयंट पळयलो आनी तांणी सांगलें मार्चाच्या 23rd येता आमी सांगून. मार्चाच्या 23rd मडेंतेरांत ब्रदर प्रकाशाचे 1 दिसाचे मागणें आहलें. मागण्याक येच्या पयलें प्रेयर ग्रुपाक कॉल करून वर्ड ऑफ गॉड विचारलें आनी तांणी आमचे पासत मागता सांगून बसयलें. आमी सगळ्या मागण्यांत उदक मेळचे खातीर मागलें. साक्रामेंताच्या आराधनाच्या वेळारय मागलें. राती 1 वरार बोराची घडी आयली. आमी देवाचेर बरबसो दवरन मागून बसले हांव. आनी सकाळींच्या 4 वरेक आमकां 425 फिटीर उदक मेळ्ळें. आनी नेक्स्ट दीस पंप देंवन आमी आतां उदक बरे तरान यूज करन आसा. देवाक जावं अर्गां होगलाप स्तुती. alleluia, alleluia, alleluia. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या प्रेयर ग्रुपाक वर्ड ऑफ गॉड दिवन आमचो देवा वयलो बाबार्थ सोडोवच्या तुमकां देव बरी भलायकी दिवन तुमचे मिसांव बरे तरान मुखारसून व्हरून दी म्हणून देवा लागीं मागता हांव. थँक्यू. म्हज्या मोगाच्या न्हू जाणेकले जाता जाल्यार आमचे दोळे धांपया. दीस आयचो सोम्येच्या हातांत समर्पीत करया. तसो सोमी आमकां राखून व्हरूं दी, सांबाळ व्हरूं दी.
वायटांतल्यान विघ्नांतल्यान अनुमानांतल्यान आमकां तो निवारून दी. सगळ्या बंदकणींतल्यान तो आमकां सुटका लाभून दी. ताच्या दैवीक सक्तीन तो आमकां भरून दी. मोगाळा जेजू आयसीयूत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मण चितणीत आसल्या, हाताक घाल्ल्या काम पोता पावन आसतना खर गोवन इराऱ्यान बुडल्या तुज्या लोकांची काकूत कर. तुज्या अमोलीक रक्तान नितळ कर, आशिर्वादीत कर. सगळ्या बंदकणींतल्यान बंदपासून सुटका लाभय. पवित्र आत्म्याच्या दैवीक सक्तीन आज आमकां भर. आयचो दीस आमचो आशिर्वाद असो, बेसम असो, कृपेसो जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक फाल्यां सांजेर 4 ते 7 वरां पर्यंत डॉन बॉस्को बोरिविली वेस्ट त्या सुवातेर आमचें कन्वेन्शन आसतलें. सांजे 4 ते 7 अर्गा वाकाणी, तशेंच देवाचे उतार, तशेंच विशेष ते आराधन. येया आयतार जावचा, सांजेचो वेळ जावचा. सांगा एकामेकाक व्हड संख्येन येवन स्वामीची दैवी सगत आमी अनुभव करया. भुरग्यांक, तरणाट्यांक, जाणेकल्यांक आपण आसा. आमेन. 4 टेस्टिमनी परतून आयकुया. सदांच एवकरिस्टीक मेरिकल 3 ते 4 भाग घेया आनी लिंक एकामेकाक धाडा. आमेन. म्हजें नांव पेंडसन. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टामनी दिवंक आशेतां. हांव IT कंपनीन काम करनासलो आनी काम करता आसतना म्हाका त्या कंपनीन मस्त काम करूंक कश्ट जावन आसलें. तशेंच ते कंपनीचें मॅनेजमेंट ही बरें नासलें आनी तशेंच मस्त टॉर्चर दिवन आहलें. आनी म्हाका त्या कंपनींत 2.5 years बॉन्ड आहलें. म्हणून म्हळ्यार म्हाका त्या कंपनीन 2.5 years सोडचें बरें नासलें. तो वेळ म्हाका मस्त इरार जालें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. म्हाका एक ते प्रॉब्लम सॉल्व जावंक आनी त्या कंपनींतल्यान कशें म्हणी भायर काडना बऱ्या एका कंपनीक काम मेळोंक म्हणून. तशेंच अजाप म्हणल्यार बरी म्हाका त्या कंपनींतल्यान कशें म्हणी हांव रिलीज जालो. तशेंच म्हाका बऱ्यांतलें बरेंशें काम फावो जालें आनी बऱ्या कंपनींत हांवें चिंतिल्लें की बऱ्या कंपनींत बऱ्या MNC कंपनींत काम फावो जालें. तशेंच म्हाका बरो पोस्टय मेळ्ळो. देखून हांव देवाक अर्घ दिवंक आशेतां. तशेंच देवान म्हजेर केल्ल्या स्वरूपकाराक अर्घ दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या सगळ्या टिमाक हांव मागतां आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटां. ही टेस्टामनी दिवंक गळाय केल्ल्याक देवा लागीं बोगसाणें मागतां. हांव जेन कोडयाळतावन देवान केल्ल्या उपकाराक अर्घ जावन साक्ष दिवंक आशेतां. हांव डिवायन मर्सीचे प्रेयर फाटल्या 1.5 वर्सां आयकोन आसा. हांवें सावदी प्रोमेट्रीक एग्जामाक एप्लाय केल्ल्या वेळार डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक एग्जाम पास जावचे खातीर पिटिशन धाडलें आनी म्हाका वर्ड्स ऑफ गॉड मेळ्ळें. हे वर्ड्स ऑफ गॉड हर एका दिसा हांव आनी म्हजी घरची रिपीट करनासलें. हांव सांगता म्हज्या खासगी मागण्या वेळार हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकुळाचो देव म्हाका कितें असाध्य म्हणल्यार ह्या उतराचेर नियाळ करतली. आनी आतां म्हज्या जेजून म्हाका एग्जामान पास केलां. म्हजे सांगाता म्हजी आंटी एग्जाम बरोवन ती पास जाल्या. देवाक जावं अर्गां होगळापणी महिमा. तशेंच हांव उपकार दवरतां डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुप असो. आमकां जेजू लागीं हाड ताची खरी वळख दाखोवन ताचो मोग आमकां अनुभव जावच्या बरी केल्ल्याक. ह्या ग्रुपाच्या सर्व संध्यांक जेजू आशिर्वादांनी भरूं आनी तांचे मिसांव काम आनीकी मुंदरून व्हरूंक जेजू तांकां गटायांनी बळ दिवन कुमो करून दी म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव विन्सेंट डिसोजा बेलतांगडीतावन. म्हाका फाटल्या डिसेंबर म्हयन्यांतावन मस्त कोंकली आसली. 3 फावटी एंटीबायोटीक घेतल्यारय उणें जावना. हाचे तावन म्हाका फाटीची दुखी सुरू जाली. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक ब्रदर प्रकाश हांचे मुखांतर मागण्याची विनवणी केली आनी म्हाका देवाचें उतर दिलें. आनी हें देवाचें उतर आमी रिपीट करतां करतां फाटीची दूख तशेंच कोंकणी संपूर्ण रावली. देवाक अर्गां होगळाप. तशेंच ह्या वर्सा म्हज्या वेवहारांत मस्त फाटीं आसलो. मार्चा भितर म्हजें टार्गेट हांवें संपय जाय आसली. डिवायन मर्सी टिमाच्यांनी दिल्ल्या देवाचें उतर हर एक फावटी रिपीट करन आमी आसल्या आनी मार्च अखेरी भितर म्हजी टार्गेट हांवें संपूर्ण करूंक शकलो. हाचे वरवीं म्हजें रीण फारीक करूंकय आदार जालें. देवाक जावं अर्गां स्तुती महिमा. म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबा खातीर मागलेल्या तशेंच आमकां देवाच्या उतरांची रूच दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टिमाच्या सर सांद्यांक देव बरें करूं म्हणटा.
आणि देवाची विंसनार आशिर्वादां तांचेर मागता. थँक्यू जिजस. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू. हालेलुया, हालेलुया. I want to give the testimony on behalf of my mother-in-law, Mrs. Christine. She had sent Prakash brother the petition for praying for all her 3 sons. First petition was to have a grandchild for the first son and daughter-in-law, and they received a child in 2022. Thanks for the blessings and prayers. Second petition, she had requested for the second son that he would go back on cruise for the work, as it was Corona period and he was not able to go on the cruise due to Corona. And after that he had gone and now he has come back on the leave. Third petition, she requested for the third son that he would get a job, and he received a job in 2022. And she's sorry for sending the testimony so late, but she also thanked God and Prakash brother for all the prayers and the words which he has sent from the Bible. Praise the Lord. Thank you. Hallelujah.